बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 28 वाक्य 7 हांतू आमी अशें वाचतांव. सर्वेस्पर म्हजें बोळ आनी ढाल, ताचेर म्हजें काळीज विश्वास दवरता. म्हाका आदार मेळ्ळो, म्हजें काळीज उल्हासता. म्हज्या गायनान हांव ताका अर्गां दितां. सर्वेस्परा थंय आमचें काळीज संतोसता आनी उल्हासता. तर त्या सर्वेस्पराचें हाजीरपण आमचे मदें भोगच्याक सोमयाक आमचे मदें आतां स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकान तावन गीत संको 22 पान संको 30 आनी 1 आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. भक्तिमाना कालत्या काळजान करतां तुका नामां. भक्ती मना कालत्या काळजान करतां तुका नामां. करतां तुका नामां. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. तुजो सांगात आशेतां, तुजी कृपा लालयतां. तुजो सांगात आशेतां, तुजी कृपा लालयतां. हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी यात्रेतां. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. भक्ती मना कालत्या काळजान करतां तुका नामां. भक्ती मना कालत्या काळजान करतां तुका नामां. करतां तुका नामां. संसाराचो उजवाड तूं काळो धांवडावसो. समाधानेचो प्रकाश फांकोसो. संसाराचो उजवाड तूं काळो धांवडावसो. समाधानेचो प्रकाश फांकोसो. तुका मेळोवंक आशेतां, आत्मीक सकत लालयतां. तुका मेळोवंक आशेतां, आत्मीक सकत लालयतां. हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी यात्रेतां. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. भक्ती मना कालत्या काळजान
करता हूं तुका नमन भक्ती मौन कालच्या काळजान करता हूं तुका नमन करता हूं तुका नमन हालेलुया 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 नमस्कार करता हूँ हालेलुया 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 स्वादीक साक्रामेंता तुका आमचो मान आनी गौरव पाठयता आयच्या ह्या बागी दिसा तुजो सांगात बगूंक आनी ह्या सांगातपणाद्वारे आमच्या ह्या नव्या दिसाची सुरवात करचो अवकाश दिला आयसुमिया तुका जावर्ग आनी होगळाप मान आनी महिमा लितुर्जीक वर्साच्या अखेरीच्या हप्त्यांत आमी आसाव विशेष रितीने आमच्या आत्मीक वाडावळेक आनी पेल्या थंय खंत हुस्को दवरन जियोंक तुवें दिवचे इशारे आमी मानून घेता ह्यो सगळ्यो संगती मानून घेता आसतना तुजो सांगात भरपूर मापान आमी बगून आसा सुमिया जिवीत आमचें तुवें दिल्लें धेणें आनी तें तूं सदांच पोसताय म्हणलें आमकां ह्या लितुरीच्या वर्साच्या अखेरेच्या दिसांनी तूं शिकयताय कीर्तन 27 वाक्य 1 हातूंत दावीद अशें तुजी स्तुती गावन म्हणटा सर्वेस्पर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण कोणाक हांवें भियोंक जाय सर्वेस्पर म्हज्या जिवाचो आसरो कोणा मुखार हांवें तरतरोंक जाय वैसोमिया सदां दीस आराधनान तुजे संगी वेळ करसून म्हजो दीस प्रारंभ करता आसतना होचो अनुभव म्हाका जाता तूं जावन आसाय म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण तूंच म्हज्या जिवाचो आसरो जायतें तुवें केल्लें बरेंपण नियाळन आज ह्या सकाळीच्या वक्ता तुका हांव अर्गां दितां सोमिया तुजी स्तुती गातां सोमिया दाविदान वर्त्या संतोषान आनी उमेदीन गायलेलें तें गीत सर्वेस्पर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण म्हणलें काळजांत नियाळन तें जगोवन दवरन तूं म्हज्या जिविताचो उजवाड आनी म्हजें तारण म्हणलें हांव मानून घेतां सर्व बेसांवांनी कुरपेन आदारान तुवें म्हजी जिणी सोबयल्याय जेन्ना तुजो आधार मागोवन म्हजे जिणये पयन हांवें प्रारंभ करून ते मुखार सून वेलां हर एक दीस हांवें प्रारंभ केला त्या दाडा तुज्या सांगातपणान म्हज्या जिवितांत दोसकाय लाभल्या संतोष लाभला जिणी उत्तेजीत जाल्या
अलेक्झांड्रियाची सांकात्रीन एकांकवार आणि रक्त साक्षीन म्हण पवित्र सभा मानून घेता आसतना तिचे स्मरण करूंक आणि तिच्या जिविताचेर नदर मारूंक तू आमकां अवकाश कर दिताय. 4थ्या शतमानांत जियेल्ली ती मंथनाच्या कुटुंबांत तिचो जल्म जालो जाल्यारी मरियेच्या दर्शना मारिफात क्रिस्तांव जावचे भाग तुवें तिका दिता आसतना तिने कुशेन तें स्वीकार केलें. खंयच्याय रितीन तें नेगार करूंक ना. पूण एक फावटी स्वीकार केल्लें तें क्रिस्तांवपणाचें जिवीत भरपूर मापान भावार्थ दृढ करच्याक आनी भावार्थाची सता उखल धरच्याक तिणे आपलें जिणें पैन करशिल्लें. रोमाचो राय मॅक्सेन्सियसान क्रिस्तांवा विरोध मांडलेल्या दगदवणेक धैर्यान तिणें विरोध रावचें बोड आनी सकत तुजे तावन आपणावन भावार्थाक साक्षी जाली. शिकपाद्वारे आपल्या जिवितांत जायती जाणवाय तिणें आपणायली. पूण ती जाणवाय आपल्या अभिवृद्धी खातीर स्वंत फायद्या खातीर वापरिनासतना ती जाणवाय खंयच्याय तत्वशास्त्रे मुखार भावार्थाची सता वखल न धरूंक ती फुडें सरली. संपूर्ण रितीन क्रिस्तांव भावार्थ राखचे खातीर आपलें सर्वस्व तिणें दिलें सोम्या. वय तुजे तावन जोडलेलें तें प्रेरण आनी खरेपणी केल्लो तुजो पाटलाव आपली जिणी संपूर्ण मापान पेल्याच्या बरेपणा खातीर म्हज्या जिवितांत हांवें भावार्थ जोडला. भावार्थाचें देणें म्हाका दिलां आनी तें भावार्थाचें देणें आनी एकल्याक पाठयता म्हणलें संपूर्ण रितीन मानून घेवन तिची जिणी ती जियेली. बंदेत आसतना सयत तुजी स्तुती वाखाणली आनी सर्व रितीनी आपल्या भावार्थाक ती साक्ष जाली. देखून जैलाचो अधिकारी रायाची पतीन फावस्तिनाक सयत ती भावार्थाक हाडूंक शकली. भालियो असलेल्या रोदाक तिका बांदलें तरी तें रोद अजापान 2 कुडके जालें. अखेरीक तिचें शीस कापून तिचो जीव काडटा आसतना भावार्था खातीर तिने तिचो प्राण समर्पण दिलो सोम्या. वर्तें धैर्य आपणावन भावार्थाक ती साक्ष जावंक पावली. तेंच धैर्य आज तुजे तावन आमी मागून घेता. जायते पावटी हें धैर्य तुवें आमकां दिलाय, बोळ सकत दिल्याय, भावार्थान तिरासो कापोवणें दिलाय. पूण सबार पावटी आमची अस्कत खाय आमकां त्या भावार्थान तिरावंक सबार पावटी अवकाश कर्ण दिवची जावंक ना. मुखार सुमी आज अलेक्झांड्रियाच्या सांकात्रीनाचें स्मरण करता आसतना तिचें जिवीत एक मेलफांत जिवीत जावन मानून घेता. प्रत्येक रितीन भावार्थान तीर जावच्याक, भावार्थ धैर्यान जियोवच्याक, म्हजो भावार्थ जिवाड आनी म्हजो देव सर्व रितीनी म्हाका बोळ दिवचो, म्हजो उजवाड म्हजें तारण म्हणलें मानून घेवन म्हजी जिणी जियोवंक तूं म्हाका आदार दी. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, सबार रितीनी देवान आमच्या जिवितांत ताची आशिर्वादां वतून आमचे विरोध वावरतेले हर एक नासाचे चिंताप करण्यो ताणें पयस केल्यात.
आता तेंच नियाळन सर्वेस्पराची स्तुती आमी करया गावन गीत दुस्मानाचे कोटे आमी नास करूंक गीत संको बी 20 आनी 6 पान संको 40 आनी 9. दुश्मनाचे कोटे आम्ही नाश करूंक सतानी ते सदा आम्ही स्थिर राहूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारू स्तुती होगळा पामी गायता. दुश्मनाचे कोटे आम्ही नाश करूंक सतानी ते सदा आम्ही स्थिर राहूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारू स्तुती होगळा पामी गायता. Alleluia, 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 alleluia. Karudak tanatpon येवचे बरी आत्म्याचे तरणाटपण म्हाका फावक गारुडा तरणाटपण येवचे बरी आत्म्याचे तरणाटपण म्हाका फावक. सोमी जेजू म्हजे थंय जियेव नासतना अनवर म्हजेर केदींच ते येवचे ना. सोमी जेजू म्हजे थंय जियेव नासतना अनवर म्हजे केदींच ते येवचे ना. दुश्मनाचे कोटे आम्ही नाश करूंक सतानी ते सदा आम्ही स्थिर राहूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारू स्तुती होगळा पामी गायता. Alleluia, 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 alleluia. धनिक बार केदीस तू जायनाका जेजू थंय सदांच तू जियेवन राव. धनिक बार केदीस तू जायनाका जेजू थंय सदांच तू जियेवन राव. सावळेन ताच्या तू रावताना तळ्यो केदीस सरशीन तुज्या येवच्यो ना. सावळेन ताच्या तू रावताना तळ्यो केदीस सरशीन तुज्या येवच्यो ना. दुश्मनाचे कोटे आम्ही नाश करूंक सतानी ते सदा आम्ही स्थिर राहूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारू स्तुती होगळा पामी गायता. दुश्मनाचे कोटे आम्ही नाश करूंक सतानी ते सदा आम्ही स्थिर राहूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारू स्तुती होगळा पामी गायता. Alleluia, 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 alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. कीर्तन 30 आनी 6 वाक्य 7 हांतू आमी अशें वाचताव. कितलो अमोलीक देवा तुजो मोग तुज्या पाकाट्यांचे सावळेंत आदांची भुरगीं आसरो घेतात. वै सोमिया तुजे सावळेंत आमी आसरो घेवंक आशेताव.
अलेक्झांड्रियाची सांकात्रेन तुजे सावळेंत रावून भावार्थांची येतल्यांक दगदणी लाभता आसतना तिने धैर्यान ते विरोध केले. आपणाचो भावार्थ महान म्हणलें संपूर्ण मापान वळखून त्या भावार्थ्या खातीर ती जियेली. आज म्हजें जिवीत संवसाराच्या समार राठावळींनी मेतेर जावन मुखार चमकत आसतना वैयक्तीक जिणेचे कश्ट, पंत आव्हानां, अभिवृद्धी, पिडाशिडा हर एक आमच्या जिणये पयन सलीस करून दिनातल्या वेळार धैर्यान तुजेर पाती येवन तें सगळें फुड करचें धैर्य म्हाका तूं दी. दाविदा बरी सर्वेस्परा तूं म्हजो आसरो, हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय म्हणलो अटूट भावार्थ म्हज्या जिणेंत उपजय सोम्या. संपूर्ण रितीन आयच्या दिसा म्हाका जियोंक दिलेल्या भावार्थान तुका साक्ष दिवंक म्हाका तूं प्रेरण दी. ह्या वक्ता म्हज्या जिणेचें समर्पण तुज्या पांयां तळा हांव करतां सोम्या. तुजेर पाती येवन तुजेर विश्वास दवरन तुजी स्तुती वाकणून ही म्हजी जिणी हांव मुंदरून व्हरतां. सोम्या म्हाका तूं कृपा दी. जी कृपा तुवें अलेक्झांड्रियाच्या सांकात्रेनाक दिल्ली तिणें ती कुशेन स्विकार केली. ती कुशेन स्विकार करून आपल्या जिवितांत तुका साक्ष जावंक तिनं आपलो जीव सयत सांबाळून दवरूंक ना बगार तुज्या खातीर तिणें तो समर्पिलो. आज म्हज्या जिवितांत सबार अडखळी येता आसतना तूं खंय आसाय म्हणलें सवाल करच्या बदलाक सदांच तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें तारण म्हणलें मानून घेवन कितेंय जावं दी तूं म्हजे संगी आसतलोय म्हणलो तो दृढ भावार्थ रचूंक म्हाका कृपा दी. तुजेर पाती येवन म्हजी जिणी जियोंक म्हाका प्रेरण दी सोम्या. मोगाळ भावना आनी भयणीनो आमच्या जिविताचें समर्पण आमी करया. सर्व रितीन आमच्या जिविताचो आधार जावन असो सोमी आमकां ताचो आदार दिता, कृपा दिता. तर आमचें समर्पण कर्ण गावया गीत तुजेर हांव पाती येतां. गीत संको ही 30 आनी 2, पान संको 120 आनी 6. तुजेर हांव पाती येतां जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पाती येतां जेजू मोगाळा. कश्टाची मोडां म्हजे आयल्या वेळा तुजेर हांव पाती येतां जेजू मोगाळा. तूं म्हजो इश्ट मोगासो हर गरजे म्हाका पावसो. तुजेर हांव पाती येतां जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पाती येतां जेजू मोगाळा. कश्टाची मोडां म्हजे आयल्या वेळा तुजेर हांव पाती येतां जेजू मोगाळा. आमची ते सावाणी गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया. प्रत्येक रितीन आज जिविताचें देणें लाभलेलें आनी तें उगडास काडून आपल्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दितात.
राल्फस एंटोनियल पिंटो KPT मंगळूर टाउन, एंटनी मार्क पिंटो नेल्लीकार टाउन ह्या आमच्या भावांक आमी जल्माचो शुभाशय पाठवून तांकां उल्हास दितां आनी देवाची धाराळ आशिर्वादा तांचेर देवा दिव म्हण मागतां. आपल्या जिवितान जोडलेल्या सर्व बेसांवा खातीर देवा कर्गां दितात. प्रत्येक रितीन जिवीत देवान दिल्ल्या खातीर देवा कर्गां दिता. रेयोन मार्ता दुबय टाउन देवा कर्गां दिता. मॅन्युअल फेरावो मुल्की टाउन, सेवरीन डिसोजा मुद्रंगडी टाउन बरी डिलिव्हरी जाल्ल्या खातीर थॅम्सिन मेंडोन्सा देवा कर्गां दिता. जिवितांत जोडलेल्या सर्व बेसांव मारिफात मारिया डिसोजा किन्नीगोळी टाउन देवा कर्गां दिता. एक बरें काम मेळ्ळेले खातीर लुझील मिनेजस आनी कुटुंब देवा कर्गां दिता. बेळमान टाउन सांत आंतोनीच्या मानाक देवा कर्गां दिता. बेन्नी लसरादो अल्ली पादे टाउन देवा कर्गां दिता. ऑल्विन वायलेट दिया फेर्नांडीस बिजय टाउन जिवितांतल्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरून आपले इरादे सुमयाच्या पांयांतळ्यात समर्पिता. प्रत्येक रितीन आपल्या विशेष इराद्या खातीर मागोवंक उलो दिता. मेलिटा मिशेल लोबो पुत्तूर टाउन भुरग्याचे देणे लाभचे खातीर मागता. मिशेल आनी रेचल डिसोजा मंगळूर टाउन बऱ्या भलायके खातीर मागणे विचारता. पॅट्सी डिसोजा मंगळूर टाउन जिवीत ह्या संवसारान सुमयान दिल्लें संभ्रमोन ताणें बसयलेलें सासनीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांच्या आत्म्याक आमी ससनाचो विशय मागता. प्रत्येक रितीन देवादीन बेनेडिक्ट आनी फ्रांसीस डिसोजाच्या आत्म्या पासत शांती मागता. निर्मार्ग टाउन कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या भावार्थ्यां पासत मागता. प्रामिळा वाज कुंदापूर टाउन हर एक गरजेवंत आत्म्या पासत मागता आनी पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मागता. शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब नोरोन्ना कुटुंबांत आनी फेर्नांडीस कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्व भावार्थ्यां पासत मागता. शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब देवादीन सिस्टर एडमंड, सिस्टर मारिया तेरेसा आनी सिस्टर गोन्जागाच्या आत्म्या पासत मागतात. वलेन्सिया टाउन देवादीन बेनेडिक्ट आनी फ्रांसीस डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात. निर्मार्ग टाउन देवादीन जॉयस वासाच्या आत्म्या पासत मागतात. गंगोळी टाउन अंतरलेलो 16 वर्साचो उडासकान देवादीन स्टॅनी पिकार्डोच्या आत्म्या पासत मागतात. मालाड मुंबय टाउन कुटुंबांतल्या अंतरलेल्या सर्व भावार्थ्यां पासत मागता. सेवरीन आनी क्लेमेंट डिसोजा मुद्रंगडी टाउन कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या भावार्थ्यां पासत मागता. अडिलेड रॉड्रिगस बेंदूर टाउन देवादीन एनी डिकोस्टाच्या आत्म्या पासत मागतात. मंगळूर टाउन हर एक गरजेवंत आत्म्या पासत आनी पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मागता. मारिया डिसोजा किन्नीगोळी टाउन अंतरलेल्या 13व्या वर्साचो उडासकान देवादीन मार्ता डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात. मंगळूर टाउन देवादीन विल्फ्रेड सेरावाच्या आत्म्या पासत. मतायस सेरावाच्या आत्म्या पासत. विल्सन सेरावाच्या आत्म्या पासत मागतात. निडोडी टाउन देवादीन मेल्विन रोजारियोच्या आत्म्या पासत मागतात. फळनीर टाउन देवादीन उर्बन डिसोजा मोंतू मतायसाच्या आत्म्या पासत मागतात. मुल्की टाउन सल्दाना कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्व भावार्थ्यां पासत मागता. विल्मा बोंदेल टाउन ह्या सर्व आमच्या भाव भयणीच्या आत्म्याक शांती आमी मागया. ससनाचो विशय देव तांकां फावो करूं दी. जिवीत आमचें मुंदरून वेता. सुमयाचो आदार आमकां लाभता. तोच आमच्या जिविताचो आसरो आनी थाराण म्हणलें समजून घेवन साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद घेवंक आमकां सामी आयतीं करया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हांव तेरेज उद्या वर्ची म्हज्या पांयाच्या बोटाच्या ल्हान बोटाक च्या इड्यांत एक खेळो जाल्लो. हांव चलोवंक मस्त कश्ट जालें आनी जेजू कडेन मागलें पूण जेजून उचीत म्हाका हांगा येवंक फाव केलें. आनी सोमारा दिसा फादरबान म्हजें नांव एकच फावट सांगलें आनी तुज्या पांयाचो खेळो जेजून काडला म्हळें.
आणि त्या दिसा म्हज्या पांयाचे पडापड उणी जाली. प्रेज द लॉर्ड. ताळयो पेटोवन आमी देवा गर्गा आनी होप लाभ दिवं. हरसिल्लो जावं सर्वेस्पर देव आमचे सर पिडा गुण करता. म्हजें नांव अल्फोन्सो डिसोजा बंटोळ. हांव क्रेशीकार. एक म्हज्या पांयाच्या गांठीक दुखी सुरू जावन आल्ली गोरवां पुरो इकून केली हांवें. मागीर परतून एक हाडली तितके सोमा जालो तांतूय जालें ना ती इकलीच. म्हाका मागीर घराचे पुरपुरे व्हरल्या परतून आनी दवरल्या. मागीर आतां ती म्हणलो तूं सीदा वच सीदा वच परतून एक हाड म्हणलें. परतून आनी घाली बांदून घाली आनी कित्याक म्हाका आंगांचे भाग मेळना. रोशन आयलो रोशन पादर येता हितून वय तर अले दिसा हांव कारण येता. भायर सरलो रावलो इकरा जाताना 12 साडे 12 जाताना आयले. नालो साडी रेडी करून 2 जेवलो रेडी करून भायर सरलो. तशें येवन पावतना गेटी भितर येताना तर म्हाका कालेंग भोगला. सो पांयाचे वाटी मोडून गेल्ले सारके जाल्यो. आतां मात्र एक पांय तिके दुखा एक कोकरा पासून दूद वाडून जायनातलें जाल्यार आतां आणखी 2 हाडी हांव भोगता म्हाका ह्या जाग्यार म्हाका हांगातान बसतो बरें पडना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. Alphonse. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. We glorify Jesus. Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. म्हजें नांव हेलन. हांव काटीवाला बिरगलचें. म्हाका म्हयन्याक एक रेतीर करची म्हळ्यार बारीक खुशी. कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मा सदांच आमचें थंय आसूंक जाय. इल्लीशी अडकळ कित्याक म्हळ्यार म्हज्या घोवाक चड मागणें करूंक नाका. ताका थोडे बटी डिस्टर्बन्स येतात. मस्त उपादरतात शेजाराचे आनी मस्तू येतात. कित्याक म्हळ्यार ताका मागणें करूंक जायना. थोडे बटी ताका गरज पडल्यार मागणें करूंक जायना. नाजाल्यार करता तो पूण थोडे बटी ताका जायना. देखून पवित्र आत्म्याची उपाद्र येवंक अडकळी जाताना अनिल पाद्राबान सांगिल्लें तुमी येवन रेतीर मंदिराक बसा. तुमी येवन रेतीर मंदिराक येवन रेतीर करा म्हणून. तशें आबू फादराबांनी म्हाका मस्त सपोर्ट केल्लें मागणें करून रेतीर करूंक. आनी तशें म्हाका मस्त खुशी जाली हांगा येवनूच. हांव आमच्या कुटुंबाक मात न्ही हर एका बटी आमच्या कुटुंबाक मागतना म्हजी भुरगीं जावं नात्रां दुबाय आसा सगळीं आनी हांगाच्या फादराबांकान सगळे संवसाराक मागता. एकल्याक म्हाका मागोवंक जायना आनी म्हजें कितें म्हळ्यार हांव मागना. म्हज्या जेजू कडेन सांगचें म्हज्या सगळ्या संवसाराक एक जीव सोडनासतना आशिर्वाद कर म्हणून. तशें म्हाका संतोश जाता. आनी म्हाका जेजू म्हणटा तुवें मागना जाल्यार तुवें मागल्यार ह्या संवसारान कितेंय बरें जाता आनी ह्या संवसार कितेंय एक बरेंपण जाता. ह्या संवसारान मस्त कश्ट आसात. देखून हांव निज जाल्यार म्हज्या मनांत सगळो दीस हांव मागता. आंकवार सायबिणी सरशीन वचून आनी साक्रामेंतच्या रुमान वचून सगळें मागता रुमान म्हज्या. त्या दाडा म्हाका ह्या संवसारचे कश्ट पळयतना आतां मस्त भिरांत दिसतालें. भिरांत म्हणजे हांव पयस दिल्यार हांवें मागाचें. देखून हांगासर येवन मस्त बरें मागणें केलें आनी ह्या संवसारचे सकट लोकांचे कश्ट परिहार जावंक म्हूण मागलें. आतां म्हाका वर्त संतोश जाता. म्हज्या भुरग्यांक जावं नात्रांक म्हज्या भाव भयणींक तुमकां समेस्तांक आनी म्हज्या मोगाच्या फादराबांक सगळ्यांक बरेंपण जालें म्हणून हांव पातयतां. म्हजें नांव रिटा. म्हजो मायगांव कोळालगिरी पूण आतां हांव प्रस्तुत वस्तीकरण आसा उडपी. हांव एक 2 हप्त्यां पयलें मस्त देदस्पोर आसली आनी एकदम काळजान म्हज्या भिरांत म्हाका कोण कितें करता अशें म्हाका कितें भोगतलें आनी हांव रडटलीं बसून. तर एका दिसाणें म्हाका एक देवान म्हाका जेजून म्हाका मोतीन घालें घे तुजें बॅग तुजी कितें वस्तू आनी वच डिवायन कॉल सेंटराक. हांव तशेंच सकाळीं शनिवारा सकाळीं भायर सन हांगा येयलीं. येवन हांवें रेतीरेंत हर एका दिसा रेतीरेंत पाठ घेतलो. हर एक मागणें पवित्र आत्म्याचें मागणें आनी सगळें म्हाका मस्त बरें लागलें आनी म्हाका म्हजें सगळें म्हजें इलें करून उणें जालें. आनी हांव टायम मेळ्ळा तशें दिसाक 3 फावटी हांव साक्रामेंता कडेन वचून किर्तन 91 वाचतलें आनी म्हाका धैर्य मस्त देवान दिलें आनी म्हाका हांगा मस्त बरें लागता. गीत नंबर U 41 588 पेज नंबर 422. संतोषाच्या ताळ्यान भो मधुर नादा
गीत गाव्या सर्गीरायाक व्हड आनंद लागी सरया मोगान पयस करून रुदान धन्या देवाक आमच्या करया बंद सोम्याचे नांव वर्सिया गावान गांव गाजोया महिमा ताची नावाडया काळजान तावन वर्णिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्तय मोगाच्या भवना आणि बहिणीनो आयच्या दिसा पवित्र सभा अलेक्झांड्रियाची सांकात्रीन हिचे स्मरण करता. आपलो जीव सर्व रितीने सर्वेस्परा खातीर समर्पिल्ली ही खात्रीन संपूर्ण रितीन क्रिस्तांवपण वेंगून आपल्या जिवितांत त्या भावार्थान दृढ जाता. जाणवाय बुदवंतकाय सगळें वापरन हेर तत्वशास्त्र्यां संगी वाद मांडून भावार्थाक साक्ष दिवन तो भावार्थ जियोवच्या खातीर हेरांक प्रेरण जाता. आयची वाचपां आमकां विशेश रितीन सोम्या खातीर सर्वस्व दिवंक उलो दिता आसतना विधवेची काणीक जें कितें आपणा थंय आसल्लें आपणाचे जीव सांबाळच्याक भद्रती दिवच्याक आपणाक संरक्षण लाभच्याक जें कितें आसा तें सगळें आपणाच्या फायद्याक दवरलें आसतना संपूर्ण रितीन सोम्या खातीर दिल्ली ही विधवेची काणीक आज आमच्या जिवितांत करूंक सोमे उलो दिता. जायते पावटी आमच्या जिवितांत तें उदार मोन दाखय नातलेल्या खातीर भावार्थाक साक्ष जावन आमचें जिणें जियोंक नातल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हें मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां आमी आयती करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा तुज्या मोगा खातीर रगत वारोवन अलेक्झांड्रियाच्या सांकात्रिनान रक्त साक्षांचो मुकुट सोडलो म्हण आमी संतोश भरीत जाल्या. तांचे देखीन आनी विनवणेन आमचो भावार्थ तीर जावं आमचे सुगूण वाडत वचो आनी कश्टां ताळणी आनी अडखळी मदें तुजी बुजवण आनी धीर आमी भोगूंक पावो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. उगडापणाच्या पुस्तकांतलें वाचप. उपरांत हांवें जुवावन पळयलें आनी सियोन दोंगरार शेळी उबी आसली. तिचे सवे 144,000 जण आसले. तांच्या सगळ्यांच्या कापालाचेर शेळयाचे आनी तिच्या बापाचें नांव बरोवन आसलें.
आनी सर्गींतावणू एक ताळो हांवें आयकलो. दर्याचे गाजे सारको आनी गडगड्याच्या आवाजा सारको हांवें आयकल्लो ताळो विणे वजयतेल्या विण्यागारांच्या नादा सारको आसलो. ते विण्यागार सिंहासना उजेर आनी त्या 4 जिव्यां आनी मालगड्या समोर एक नवें गीत गायताले. संवसारांतावन सोडवण मेळ्ळ्या त्या 144,000 शिवाय दुसऱ्या कोणाच्यानच तें गीत शिकोवंक जालें ना. सगळ्या मनशाकुलांतावन तांकां मात्र सोडवण मेळिल्ली. देवाक आनी शेळयेक प्रथम पळाक अशें मनशां मदलें तांकां सोडोवन धाडल्यात. तांच्या तोंडातावन फोट म्हणली भायर सरूंक ना. ते निर्दोशी. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामोळ पळोवंक आशेतात. असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामोळ पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय. संवसार आनी तांतले निवासी सगळे ताचेच. ताणेंच प्रितूम दर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचेर तिका तीर करून दवरल्या. श्लोक. असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामोळ पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडोंक मेळत. ताच्या पवित्र ताळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य. जो नितळ आतांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो. खंयच्याय बोंब्यांक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक पावो जाता. श्लोक. असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामोळ पळोवंक आशेतात. तसल्याक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद लाभतलो. ताच्या सोडवंदरा देवाची कृपा तो जोडतलो. असली मनशां तुजें दर्शन मेळोवंक आशेतात. तुजे मुखामोळ पळोवंक आत्रेकतात जाकोबाच्या देवा. श्लोक. असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामोळ पळोवंक आशेतात. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. जागृत रावा. आयती रावा. कित्याक मनशा पोत खंयच्या वेळा येतलो तें तुमी नेनात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. देवाळाच्या धर्मपेठेंत दान देणी घालतल्या ग्रेस्त मनशांक आपले दोळे उबारन जेजू पळयोन आसलो. एक दुर्बळे विधवीन तांब्याचे 2 पयशे धर्मपेठेंत घालतना ताणें देखले. तो वडतो म्हणालो, खरेंच हांव तुमकां सांगता, हे दुर्बळे विधवीन हेरां सकटां प्रास चड दान घालें. कित्याक हेरां सकटांनी आपले ग्रेस्त कायेंत बरोवन उरलेल्यांतले घालें, पूण हिणें आपले दुर्बळकायेचे म्हणजे आपले तानबुकेचेंच दिलें. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, असली मनशां सर्वेस्पराचे मुखामोळ पळोवंक आत्रेकतात. म्हणल्यार उतरांद्वारी किर्तनगार हर एक रितीन आमची जिणी सर्वेस्पराचे मुखामोळ पळोवच्याक कसली मनशां आमी जावंक जाय म्हणलें दाखोवन दितात. स्पश्ट रितीन आयच्या वांजेलांत कशें देव आमचे थंय उदार मनाचो जावन केवल आमचें जिवीत उदार मनान दिल्लें मात्र न्हय, त्या जिविताचें पोसप आनी सर्व रितींनी संरक्षण सर्वेस्पर देवातावन लाभता
विशेष रितीन आमच्या हस्तगत कांयत सुखी आदारता आसतना सोमयात हांव पयस सरता आसतना ताची काकूळट आनी बोगसाणें आमची जिणी भरपूर मापान परत ताचे थंय एकवटावंक आदार जाता. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, लितुर्जीच्या वर्साच्या अकरेच्या हप्त्यांत आमी पैन करता आसतना हर एक रितीन सोमयाची स्तुती गावचें आनी सोमयाच्या नांवाक महिमा हाडचें जिणें आमचें जावंक जाय म्हणलें सोमी दाखोवन दिता. त्या खातीर फाटल्या सबार दिसांत हांव आमच्या जिणेंत हेंच नियाळ नासांव. जिविताच्या अकरेच्या घडयांनी कितें जातलें, कसली जागृतकाय हांवें आनी तुमी धरी जाय, खंयच्या रितीन भावार्थान तीर आसून आमी आमची जिणी जियेल्यार आमकां तो संतोश लाभता, ती दादोसकाय लाभता, सोमयाची बेसांवां लाभतात, तें जाणा जावंक सोमी आमकां आपयता. त्या खातीर आज आमी अलेक्झांड्रियाची सांत कात्रीन हिचें स्मरण करता आसतना विशेष रितीन तिका देवान बुदवंतकाय आनी जाणवाय दिली. ती जाणवाय तिणें सोमयाचें राज्य परगटचे खातीर, भावार्थ तीर करचे खातीर आनी 4थ्या शतमानांत सुरवेर तिचें जिवीत सोमया खातीर समर्पोवंक तिका अवकाश लाभलो. तिणें तो गळसिलो आनी पयली श्री रक्त साक्षीन जावंक आपलो जीव समर्पण दिवचें भाग तिका फावो जालें. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी कश्टातना अडचताना सबार पावटी आमी देव आमच्या जिवितांत ताचो आदार दिता गी ना गी म्हणलें एक चिंता पाठोवंक शकता. पूण अलेक्झांडरच्या सांत कात्रिनान हर एक कश्ट येताना त्या कश्टा मदें, हर एक दगदणी उदेताना त्या दगदणे मदें भावार्थाक कशें हांवें साक्ष दिवयेत म्हणलें चिंता पाठयलें. तशेंच आमी आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण केल्ल्या देवाक हर एक आमच्या कश्टां संकश्टां अडखळी मदें त्या भावार्थांत दृढ आसांव. तो सोमी म्हज्या जिवितांत बोळ दिता, तो म्हजें तारण आनी आसरो म्हणलें वळखून घेवन आमची जिणी जियोवंक आमी प्रयत्न करया. आनी त्या खातीर युकरिस्ताच्या ह्या बलिदाना वेळार सोमयाचो आदार आमी मागया. गीत नंबर C32 5 108. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातांत सोम्या, स्वीकार कर तूं म्हाका मोगा म्हज्या धन्या. हर एक त्रेक म्हजो हावा पेटोवन दिता, सर्वोस मुझे तुका मोगा समर्पिता. घे बापा आमच्यो काणिको, उंडोवानी वा तुका भेटोवच्यो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसुपाच्या आदावाक सर्वेस्पर म्हणून घेव. देवा, आमच्या प्रितीच्या बापा तुज्या मानाक भेटोवंक फरमायल्याय ती पवित्र देणी मोवळायन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दयाळ काळजाक मानच्याक तुज्या आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बोळ दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजूच्या पावलांनी चलोवन अलेक्झांड्रियाच्या सांत कात्रिनान
आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्या आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या सक्तायेंत क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोड संपूर्णायेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. Păvit, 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 dălbaranso servis portum. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस पोराचे नावे येता ताका जय जय. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परीचे वाण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगड्या सा करात. बावटसो गुट परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका आपली मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकोळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मोरये देवाचे माये सांगाती भगवान जुजेतीचो पती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर अलेक्झांड्रियाची सांत कॅथरीन, सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझेफ रेनार्ड मेट्स आनी एसवीडी मार्तिरां सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार दय करून ह्या जिवितां सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक आमेन सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो एकामेकांक शांती दियात देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सोमिया तुवें म्हणजे तुमचे म्हाका पावना म्हाका भलायकी मेळटली गीत नंबर डी 34 पान संको 150 पेज नंबर 156 काळीस मुझे राखून आसा सोमिया तुज्या येण्या अत्रेगान हांव लालेवन आसा धनिया तुका सेवच्या अंकाराच्या जिवितांत्या प्राकस तुजो फांक सर्गीच्या त्या जेवणाक तुज्या सोम्या म्हाका बस प्रार्थुया सर्व पदवेदार देवा आमच्या दयाळ बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोषान भरल्याय तुजे मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या भावा भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सरोंके दिनच आमकां निर्मुनाका हो उपकार आमी मागता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे बोड उपकार मन गीत नंबर F2 पान संको 217 Veta, veta, somia, tuzo spirita veta. Gata, gata, somia, tu Jesus eu magtam. Veta, veta, somia, tuzo spirita veta. Gata, gata, somia, tu Jesus eu magtam. Dhirada tus muzo sambalna tus muji dados ka